Aam Aadmi Party blamed BJP government for failing to deliver employment to the youths of the state. Speaking at a press conference, AAP convener Elvis Gomes questioned as to why the retired government servants are given service extension when there are so many deserving candidates unemployed in the state. He further said that government should give relief to these retired government employees who are on their extension period and start providing jobs to the youths who are without any jobs. Job scenarios of stating asa to gambhir asa burgyang employment opportunity create jaina. प्रायव्हेट सेक्टरान सुद्धा सावंतवाडी सारख्या शहरांनी वचून भुरगे हाडपाचो प्रयत्न चलता. गव्हर्मेंटान म्हणटा ते 4-5 हजार जॉब्स आसात, वेकन्सीज ब्लॉक केल्ल्यो आसा. चीफ मिनिस्टर येयसर ते ब्लॉक जातले अशें कळून येता. पूण जेन्ना पार्टीचे पयर अधिवेशन जाले हांगा आनी अमित शहा आयलो तेन्ना तांचो एक फुडारी थंय पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक जाहीर करता की डोंट वरी आमी तुमकां जॉब दितले. म्हणजे गोंयकारांक जॉब दिवचे ना, फक्त पार्टीच्या कार्यकर्त्यांक दितले. हो एक इशू जालोच, पूण मेन मुद्दो म्हणल्यार आज ह्या सरकाराक कितलीं एक्सटेंशनां दिल्या ती सुद्दां खबर ना. कितले ग्रँडफादर्स आज 8-8 वर्सां 9-9 वर्सां ह्यो खुर्च्यो घेवन बसल्या ती सुद्दां सरकाराक खबर ना. खंयच्याच ऑफिसराक खबर ना. आमी डायरेक्ट चॅलेंज दिता, खबर आसा जाल्यार एक आंकडो तरी सांगचो फाल्यां पर्यंत 24 वरां भितर. नांवां सुद्दां सांगपाची गरज ना, नांवां सांगत जाल्यार चडूच बरीं, पूण आंकडो तरी सांगचो की इतले ऑफिसर एक्सटेंशनाचेर आसा म्हणून. जी पार्टी सांगताली की एक्सटेंशन रद्द करतले कांय वर्सां फाटीं, आज परत एक यूटर्न मारून सगळ्यांक एक्सटेंशन दीत आसा गरजे भायर, आनी जे भुरग्यांक ऑपॉर्च्युनिटीज मेळपाक जाय त्यो सगळ्यो ब्लॉक करून बसल्या. नांवां एक वेळा ते घेवचे ना, कित्याक तांचे चडशे तितून सोयरेक आसा, सोयऱ्यांक चडशीं एक्सटेंशनां मेळटा. आनी एक उदाहरण जें आमचे कडेन आयलां, NN रेड्डी चीफ इलेक्ट्रिकल इंजिनियर, हाका खंय 1 वर्स जालें एक्सटेंशन दिवन आनी आतां ताका परत एक्सटेंशन दिता. खंय एक्सटेंशन दितना आतां आनीक एक जंकेट वचपाची आसा म्हणून कळून येता की कोरियाक कितें तरी शिक्षण घेवपाक ते खंय आतां कोरियाक वचपाचें आसा. आनी त्या कोरियाच्या डेलिगेशनान NN रेड्डी आसा. ह्या NN रेड्डीक लागून जे प्रॉस्पेक्ट दुसऱ्या इंजिनियरांचे आसले दे आर सिवियरली डॅमेज. म्हाका दिसना जे कोण लायनीन आसा तांकां केन्ना प्रमोशन सुद्दां मेळटलें म्हणून. एकच प्रश्न आम आदमी पार्टी करता, ह्या एक्सटेंशन जे घेवन बसल्या तांची भितर विशेशता कितें आसा? वॉट इज देयर इन डॅम डॅट इज नॉट इन दी अदर ऑफिसर्स हू आर इन लायन फॉर द प्रमोशन. हे सरकारान जर ट्रान्सपरंट एडमिनिस्ट्रेशन जर चलयता जाल्यार सांगचें. हें व्हेरी व्हेरी अवघड, तांकां सांगपाक शक्य जावचें ना. आनी हे ऑपोजिशन सुद्दां तांकां विचारचें ना, कित्याक जेन्ना वेकन्सी अरायज जाता तेन्ना ऑपोजिशन थ्रू द बॅकडोर आपलीं नांवां घालता आनी हें सगळें फिक्सींग चलता. वी कंडेम दीस कायंड ऑफ इन नॉन ट्रान्सपरंट हे पळय जॉब सिनारियो, पळय नॉन ट्रान्सपरंसी इन द जॉब दिवपाचे हितून. आनी आम आदमी बिलीव्स दॅट देर शूड बी कंप्लीट ट्रान्सपरंसी इन वॉट इज हॅपनिंग ऑन दीस एंड ऑल द ग्रँड ग्रेट ग्रँड डॅडीजूय आसा हितून, तांकां सगळ्यांक ताबडतोब घरा धाडचे. कॅमेरा इन्स्टॉल करपाक सिद्धार्थ कुंकळेकरान म्हळां की आमी लोकांचे 180 कोटी रुपया मोडटले. हांव एकूच विचारूंक सोदतां, ह्या कॅमेरांचो कॉस्ट इतलो चड कित्याक? हें तांणी जाहीर करचें. कित्याक 2-3 म्हयन्या पयलीं आम आदमी पार्टीनूय जशें एल्वीस बाबान सांगिल्लें, आमचो एक व्हडलो मॅनिफेस्टो प्रॉमीस आशिल्लो की आमी सबंद दिल्लीन CCTV घालतले. 1,40,000 CCTV कॅमेरा घालपाचो आमी आतां एक कॉन्ट्रॅक्ट काडिल्लो आसा आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टाचो कॉस्ट आसा 272 कोटी, 272 करोड्स फॉर 1,40,000 कॅमेराज, वीच वर्क्स आवट टू 20,000 पर कॅमेरा, एक कॅमेराक 20,000 रुपया. आनी सिद्धार्थ कुंकळेकर जे कॅमेरा घेवंक सोदता ताजो कॉस्ट कितलो जालो? 450 कॅमेराज एट 180 करोड्स. 40 लाखाचो एक कॅमेरा, एका सायडीन 20,000 कॅमेरा, एका सायडीन 40 लाखाचो कॅमेरा, कांय कंपेरिजनूच ना. आमी विचारपाक सोदता सिद्धार्थ कुंकळेकराक की तुमी हे कितें गोल्ड प्लेटेड कॅमेरा हाडटा, भांगराचे कॅमेरा हे, कांय हातूंत कितें नॅनो GPS चीप 2,000 रुपयाच्या हातून तसलो कितें टॅक्नोलॉजी आसा, कांय हे कोणाच्या बॉल्सान वचपाचे आसा पयशे? हे ताणें सारकें जाहीर करचें, इतले पयशे कित्याक मोडटा ते. सो जशें तुमी म्हळें, आज फक्त स्मार्ट सिटीच्या नांवार ग्रांट येता म्हणून पयशे मोडपाचे अशी एक कितें तरी एक फॅशनशी जाल्या. जशें एल्वीस बाबान म्हळें, आम आदमी पार्टीन एक
दिल्लीन प्रॉब्लम आशिल्लो सेक्युरिटीचो, तो सेक्युरिटीचो प्रॉब्लम एड्रेस करपाक मॅनिफेस्टोन प्रॉमीस घातिल्लो, तातूंत तो बजेटान हें केल्लो, एलोकेट केल्लो. हांकां कांयच ना बजेटान कितें आसा तें कांयच फरक पडना, सेंटराच्यान पयशे येता म्हणून म्हणपाचे आनी ते पयशे लोकां कडेन पावता काय ना ताजेरूय प्रस्न आसा. सो आमी विचारता सिद्धार्थ कुंकळेकराक की 180 कोटी तुमी कसल्या कॅमेराचेर म्हणपाचे आसा हें लोकांक सारकें सांगचें.